मायमोगाचो येवकार हा भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. म्हापसा खोल्ले रस्तो लोकां खातीर सुरक्षेचो व्हडलो हुस्को. जातात परत परत अपघात. सरकारी खड्डेमुक्त रस्त्यांची लोक पळयतात वाट. लोकांच्या जिवाचेर संबंधिताची आडनदर. रस्तो जातलो तरी सारको काय फक्त आश्वासनाचो पावस. फोंडा गोल्डन ज्युबली प्रकल्पाक सुमार 15 वर्सां कळाव. आडमेळीक सामोरे वचून आता प्रकल्प जातलो तयार. 2021 वर्सा मान्यताय मेळिल्लो हो 4 मजली प्रकल्प आता सुमार 90% पुराय. प्रकल्पाचेर प्रश्न जाल्यात निर्माण. वास्कोच्या फामाद दामोदर सप्ताक जाली सुरवात. भाविकांनी व्हडा उमेदीन लायली हजेरी. या उत्सवाक बरीच सेक्युरिटी. देवदर्शनाक भाविकांची गर्दी. श्रीफळ घेऊन सप्ताह उमेदीन चालू. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापसा खोर्ले कमलेश्वर गॅरेज ते उपासकर जंक्शना मेरेनचो रस्तो लोकां खातीर सुरक्षेचो व्हडलो हुस्को जाला. थळावे म्हणटात हो रस्तो खरेच धोक्याचो आसा. हाका लागून कितलेशेच अपघात जातात. सरकारी खड्डेमुक्त रस्त्यांची लोक वाट पळयतात. सध्या मी असा खोल्ले वाठारांत जो रस्तो कमलेश्वर गॅरेज थंयच्यान उसपकर जंक्शना कडेन वयता त्याच रस्त्याचेर सध्या आमी उबी आसा. हो रस्तो जर पळयशात जाल्यार हो रस्तो बरोच पिड्ड्यार आसा. हांगासरल्यान यो वच करपी जे आसा तांकां बरेच प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. त्या रस्त्याचे डांबरीकरण जाल्ले खंय, पूण पीडब्ल्यूडीन अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हो रस्तो खणलो आनी ताचे उपरांत ह्या रस्त्याचेर पॅचवर्क न जाल्ल्या कारणान आयज आमी पळोवपाक शकता हांगासरल्यान यो वच जे करपी आसा तांकां बरेच प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. रातच्या वेळार हांगा आमी पळोवपाक शकता कितलेशेच अपघात हांगा जाल्ले आसा. हो रस्तो अशीर आशिल्ल्या कारणान ह्या रस्त्याचेर खंय तरी बेगोबेग आयज पॅचवर्क जावपाची गरज आसा, कारण कितलेशेच लोक हांगासरल्यान एज अ शॉर्टकट म्हणून हो रस्तो वापरतात. तशेंच आमी पळोवपाक शकता हांगा कितलेशेच गार्बेजीचे ढीग सुद्दां आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. सो मागता ऑथॉरिटीजां कडेन जाता तितल्या बेगिना हो जो रस्तो आसा इंटरनल जो कमलेश्वर गॅरेज थंयच्यान उसपकर जंक्शना कडेन वयता ह्या रस्त्याचेर आयज पॅचवर्क करपाची गरज आसा. कारण आमी मुखेलमंत्र्यां कडल्यान एक विधान आयकिल्लें की डांबरीकरण जाले उपरांत रस्ते खंय फोडूंक दिवचे नात खंय. आयज आमी खोल्ले वाठारांत पळोवपाक शकता डांबरीकरण जाल्लो रस्तो परत एक फावट खणून दवरिल्ला आनी ताच्या उपरांत ताचेर पॅचवर्क सुद्दां अजून मेरेन जाल्ले ना. राज्यांत साबार अपघात जाल्यात आनी तेवूय बी पेड्ड्यार रस्त्यांक लागून अशें म्हणपाक अतिताय जावचें ना. खड्डेमुक्त रस्ते करपाचें उतर एका काळार मुखेलमंत्र्यान दिल्लें, पूण अजूनय ते अस्तित्वान येयल्लें ना. खोर्ली म्हापशा लोकांचे हाल जाता. येरादारी करप्यांनी बरीच खंत उक्तायली. हो रस्तो फाटल्या तेंपान केल्लो, हॉडमिक्स केल्लो फूल. आतां पळयशी जाल्यार तो रस्तो एका सायडीक फोडला. कोणे फोडलो आतां ते आमकां कांय खबर ना. पीडब्ल्यूडीन फोडलो काय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान फोडला ते खबर ना, पण फोडला. पण हांव म्हणटा कितें, जेन्ना तुमी हो कितलो तेंप रस्तो पेंटींग आसलो पळय, करूंक नासलो पळय, तेन्नाच कित्याक काम करूंक ना तुमी? जेन्ना हॉटमिक्स करता तेन्ना तुमी तेजेर टेंडर घेता आनी काम करपाक सुरू करता. म्हणजे कितें कितपत हे सारकें आहा ते हेज्या हिसपान कळटा की तुमची मिले भिगत आहा हितून. म्हणजे पयशाक लागून तुमी तुमची पोटां भरोंक जाय म्हणून ही भानगडी करता तुमी अशें न्ही. आयज म्हणचेच पडटा ते आनी खरें फेत आहा हे. कित्याक काल रस्तो केल्लो आहात जाल्यार पर दुसरे दिसा तो रस्तो फोडटा. तो म्हणटा आमचो टेंडर पास जालो, हे फोडूंकूच. अरे हे कशें कितें? म्हणजे तुमचे गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट तुम्ही हे करूंक जाय न्ही, बसोंक जाय की बाबा असो असो रस्ते हे अशें तुम्ही विचार करूंक जाय. हे लोकांचो पयसो हो, तुमच्या बळसांतलो पयसो वचना. तुमच्या खंयच्याच हेका तुमच्या बळसांतलो पयसो घालचो पडना. आमी जे लोक पळय टॅक्स पेयर पयशे फारीक करता पळय तो पयसो तुमी असो विलेवाट लायता. एकाच कामाक 4-4दा पयशे टेंडर काडटा आनी तुमी पयशे खरो पयसो जाय आसता पळय म्हणपाक तेन्ना तुमी भीक मागता. त्यांना म्हणता तुमच्या कडेन पैसे ना, आमच्याकडे फंड ना. आता या ठिकाणी जो रस्ता आहे तो पीडब्ल्यूडीने फोडलेला आहे. सुरुवातीला रस्ता या डाव्या बाजूने फोडायचा होता, पण त्यांनी उजव्या बाजूने शेवटच्या पहिल्या कॉर्नरपासून ते शेवटपर्यंत फोडलेला आहे आणि त्याच्यावर पॅचवर्क पण केलं नाही. त्याच्यामुळे काय होतं की रात्री ज्या गाड्या येतात तिकडून त्या गाड्या सगळ्या या इकडे खाली जातात आणि मग क्रेन आणून त्या उचलायला लागतात. हा जो रस्ता पॅचवर्क राहिलेला आहे तो आता पावसाळ्यामध्ये खूप त्रास होतो. गाडी आणताना गाडी नेताना लहान मुलांना शाळेत जाताना त्रास होतो. सो तो त्रास त्यांनी कमी करायला पाहिजे किंवा हा रस्त्याचं काम प्रॉपर व्हायला पाहिजे.
मला सांगा कधीपासून खणलेला आहे रस्ता, किती महिने झाले वगैरे असं माहित आहे? साधारण 7-8 महिने तर झाले या हा, रस्ता असाच आहे. खोदून. हो, 7 ते 8 महिने झाले. आणि ज्या वेळेला ते इलेक्ट्रिकची अंडरग्राऊंड केबल टाकायची होती त्यावेळेला फोडताना त्यांनी ते केलेलं आहे. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. सुमार 15 वर्सां कळाव आनी आडमेळी उपरांत फोंडा नगरपालिकेचो व्हडलो गोल्डन जुबली प्रकल्प निमाणे पुराय जावपाच्या वाटेर आसा. 2021 वर्सा मान्यताय मेळिल्लो हो 4 मजली प्रकल्प आतां सुमार 90% पुराय जाला आनी तो रोखडोच उक्तो जावपाक जाय. पूण ही 15 वर्सां लागली कित्याक? ह्या प्रकल्पाचेर प्रश्न निर्माण जाल्यात. सुरवेग या प्रकल्पा खातीर 2 कोटी रुपया मंजूर जाल्ले, तरी या प्रकल्पाक कळाव जायत रावलो. काय फावटी काम बंद जाले कारण उसरा सुरू जाल्ले. एक कंत्राटदार मदींच गेलो आणि बांदकामाचो खर्च वाडत रावलो. 4 मजली इमारतीन दुकानां, कार्यालयां, थिएटर, हॉल आणि हेर सुविधा आसपाची येवजण आसा. उपरांत सरकारान आनीक 3.3 कोटी रुपयांची भर घातली आणि कांय वर्सां आदी काम परतून नेटान सुरू जाले. चडशी रचणूक आणि स्लॅब पुराय जाल्यात आणि ते सध्या भितरल्या भागांचेर काम करतात. फोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाचो एक प्रोजेक्ट आशिल्लो तांकां गोल्डन जुबली प्रोजेक्ट म्हणटाले. सो तांकां स्टेटी कडल्यान फंड्स आयिल्ले सो दॅट तांणी एक तरेचो प्रोजेक्ट करचो, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स करचें तातूंत लोकल जे आमचे कोण वेंडर्स आसात तांकां ते रिटेल स्पेसीस मेळटले आनी रेवेन्यू जनरेशनाचो प्रोजेक्ट आशिल्लो जो 2011 तांणी कॉन्सेप्च्युअलायज केल्लो. ताचो फावंडेशन स्टोन आपले आमदार आमचे रवी बाब नायक तेन्ना मंत्री बी आशिल्ले तेन्ना तांणी 19 डिसेंबर 2011 ताचो फावंडेशन स्टोन घातलो. आज आसा 2026. तो प्रोजेक्ट तसोच आसा. तो वायट एलिफंट जावन पडला. आतां ताजें म्हाका दिसता रिटेंडरींग जालां आनी जी सुदाच्या अंडर तो रिटेंडरींग जावन प्रोजेक्ट तो चालू जाला आनी इट इज ऑलमोस्ट कंप्लिटेड. सो ताजे विशयान आमी TMCक विचारपाक सोदता की तुमचो कितें प्लॅन आसा त्या प्रोजेक्टाचेर, तुमी केन्ना तो कंप्लीट करतले. बिकॉज कॉन्सेप्ट बरो आशिल्लो, नो डावट दॅट कॉन्सेप्ट वॉज गूड. लोकल आमच्या लोकांकूय एम्प्लॉयमेंट मेळटलो आशिल्लो, आपल्याली कला दाखोवपाक ऑप्शन मेळटलें आशिल्लें. सो ताजेर आमकां स्पश्टीकरण जाय TMC कडल्यान आनी तशेंच फुडें तुका कितें नेक्स्ट सांगतलें तुमकां इन डेप्थ प्रोजेक्ट आनी प्रॉब्लम्स. हो जो प्रोजेक्ट जो गोल्डन जुबली प्रोजेक्ट फोंडा म्युनिसिपालिटीन 2011 आमचे जे आदले मुखेलमंत्री जावन गेले किंवा आमचे पुणेचे आमदार 19 डिसेंबराक 2011 तांच्यांनी तेजो फावंडेशन स्टोन घालून तेचें इनॉग्रेशन केल्लें. तें इनॉग्रेशन केल्या नंतर आयज 2026 लागलेलें आसा. आयज पर्यंत त्या स्ट्रक्चराचो इनॉग्रेशन जाल्लें ना. तो स्ट्रक्चर बांदलेलो ह्या कारणान की बाबा फोंडेच्या लोकांक जावं फोंडेचे जे आमचे वेंडर्स आसा जावं फोंडेचे आमचे लोक आसा तांकां ताचो बरो फायदो मेळचो. त्याच बरोबर म्युनिसिपालिटीन 2 कोटी सँक्शन करून घेवन ते बिल्डिंगेचो स्ट्रक्चर बांदपाक घेतिल्लो. त्या स्ट्रक्चर बांदल्या नंतर म्युनिसिपालिटीकूय तेजे कडल्यान येणावळ येवपाची आशिल्ली पूण आयज म्युनिसिपालिटीन आयज पर्यंत कांयच केल्लें ना. सो म्हाका तांकां विचारीन दिसता, जशें आतां अमित बाबान म्हटलें, आमकां तांकां विचारीन दिसता की बाबा ह्या स्ट्रक्चराचें इनॉग्रेशन तरी केन्ना करतले तुमी आनी हे तुमी स्टार्ट करून केन्ना हेजे वयल्यान येणावळ घेतले, फुडें तुमचो तेजेर प्रोसेस कितें आसतलो हें तुमचे कडल्यान आमकां विचारीन दिसता. फिजिकली इफ यू कॅन सी नो आमकां सगळ्यांक दिसता ते फिजिकली इट इज कम्प्लिटेड. आमकां फक्त TCP कडल्यान कंप्लिशन सर्टिफिकेट जाय. जी एकदा कंप्लिशन सर्टिफिकेट आमकां येयली म्युनिसिपालिटी वील बी इशुईंग द ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आनी जशी ऑन द बेसीस ऑफ ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट आमी ऑप्शनान फ्लोट करतले सगळे शॉप्स आनी तेज्या उपरांत आमकां रेडी जातली ती यूज करपा खातीर. वी आर जस्ट वेटिंग फॉर कंप्लिशन सर्टिफिकेट फ्रॉम TCP. पण सर अशें म्हणटा की थंय पार्किंग ना म्हणटा सद्याक ते बिल्डिंगेक पार्किंग ना अशें म्हणटा. म्हणजे गव्हर्मेंटाची बिल्डिंगेक पार्किंग ना जाल्यार कशें जातलें मग? ना, पार्किंगचें प्रोविजन केलां आमी. एडजस्टंट प्रॉपर्टीचेर आमी थोडो स्पेस घेतला दुसरे कडेन आनी थंय आमी पार्किंगचो प्रोविजन केला. तशें करूं शकता? ह्या प्रोजेक्ट आय थिंक हो प्रोजेक्ट तसोच अप्रूव जाल्लो कन्सिडरींग द एरिया आनी सारको रोड टच आसलो तो. तेजी तशी प्रोविजन म्हणजे एडजस्टंट बिल्डींग आहा न्हू थंयसरूच आमी थोडो स्पेस घेतला आनी पार्किंग तेजी थंय दवरला. गोल्डन जुबलीची आसा तेंची फायल आसा ती बोर्ड मिटींग अप्रुवलाक आसा. थंयच्यान PDAचे अप्रुवल आयले नंतर मागीर मुखार आमी इनोग्रेशनाचे
तयारी करता काम कंप्लीट जालां हय 90 कितले कंप्लीट कंप्लीट आसा कितले 90% कंप्लीट आसा 90%. अजूनही काम चालू आसा पळोवपाक शकता तुमी केन्ना जातलें जातलें हे आमी श्रावण म्हयन्याक टार्गेट केलां की इनोग्रेशन करपाचें म्हणून आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री त्या आमचे मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे सदोगाच्या लोकांक आपोवन हांगा तेंचे गोल्डन जुबलीचें इनोग्रेशन करतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार. आता घेऊया एक लहानसा विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सांगे पुलिसांच्या एफआयआरांत युवा फॉवर्डाचे फुडारी मेशू डिकोस्टा आनी हेर 4 जाणांनी केल्ली अटकपूर्व जामीन याचिका दक्षिण गोंय सत्र न्यायालयान न्हयकारल्या. व्हायरल व्हिडिओ तपासल्या उपरांत न्यायालयान पुलीस स्टेशना भितर आक्रमक आनी झगडी करपी वागणूक लक्षांत घेवन शिस्त पाळची हाचेर भर दिलो. आठ दीस पयलीं सांग्या वयलें जें पुलीस स्टेशन आसा ह्या ज्युडिरिक्शनाक PWD ऑफिस जें आसा ह्या ऑफिसाक इन्सिडेंट जाल्लो आनी त्या इन्सिडेंटाचेर तेणी कंप्लेन फायल केली आनी ही कंप्लेन सांग्या वयलें पुलीस स्टेशन जें आसा ह्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केली की मॅश्यू डिकोस्टा जो आसा हेणें आमच्या ऑफिसाक येवन लॉक मारली म्हणून. पूण हें लॉक मारलें नासलें, फक्त ताणें खिळी घातली आनी हेजे खातीर पुलीस स्टेशनार कंप्लेन जाली. ज्या टायमार इन्सिडेंट जालो त्या टायमार जेई आसलो, येई नासलो, पूण येई थंय हे तरेक येईन मागीर ती कंप्लेन फायल केली. सांग्यार पुलिसांनी मॅश्यू डिकोस्टा जो पयलींचो कावन्सिलर आसा सांग्या वयलो हेका नोटीस धाडली आनी तुमी पुलीस स्टेशनार यो म्हणून. त्याच बरोबर तेजे बरोबर जे एडवोकेट आसलो आनी 2-3 जाण आसले, अशें करून हे 5 जाण जेन्ना पुलीस स्टेशनार गेले थंय खंय तरी हेंचो आनी पुलिसे मदीं एक वाद जालो आनी ह्या वाजाचेर जो वाद जातरेक थंय घडामोडी जायत्यो जाल्यो आनी सगळीं उठोन भायर सरून गेले. हे जातरे रोखडेच पुलिसांनी ह्या 5 जाणांचेर आनी FIR रेजिस्टर केली आनी हांकां नॉन बिलेबर वॉरंट काडलो. हो वॉरंट काडटरेक हे जे 5 जाण आसात हे खंय तरी कोर्टाक गेले आनी कोर्टान तांकां एंट्रीम बेल दिलो. हो एंट्रीम बेल दितरेक आज जेन्ना तेंचें एप्लिकेशन बेलाक जेन्ना डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट आसा हे हितून पावले त्या टायमार ह्या डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्टान तेंचो एप्लिकेशन आसा हें डिसमीस केलें आनी हे 5 जाणांची एप्लिकेशन आसा बेल एप्लिकेशन, हें बेल एप्लिकेशन रिजेक्ट केलें. आनी आतां पळोवया की आतां सेशन कोर्ट आसा, सेशन कोर्ट हांकां बेल दितलो काय हांकां हायकोर्टाक वचपाक पडटलें हें पळोवचें पडटलें. पूण जो इन्सिडेंट जाल्लो तेजी म्हायती म्हणलें जाल्यार हो इन्सिडेंट जावपाचो कारण म्हणलें जाल्यार थंय जो एक रोड आसा ह्या रोडा खातीर हो इन्सिडेंट जालो आनी हेजी जाप विचारपाक मॅश्यू डिकोस्टा आनी अदर जे आसात ह्या ऑफिसांत गेल्ले. पूण हेजे आतां वेगळ्या वळण मेळे कडेन आसा. आतां पळोवया सेशन कोर्ट ना जाल्यार हायकोर्ट हांकां कसो बेल दिता हें पळोवचें पडटलें. हे प्रकरण पुलिसांनी आपले काम करपाक अर्जदारांक आडखळ हाडल्या ह्या दाव्याविशीं आसा. हो व्हायरल व्हिडिओ पळयल्या उपरांत न्यायालयान नदरेक हाडले. शांत चर्चा म्हूण सुरू जाल्ली ही चर्चा निमाणे तापट जाली. अर्जदारांनी पुलीस स्टेशनाचें वातावरण विस्कळीत करप आनी आक्रमक रितीन वागप आनी अधिकाऱ्यांक भंय घालप हे स्पश्ट प्रकरण आसा अशें न्यायालयान म्हटलां. Today the 5 anticipatory bails had come up before the Sessions Court PJ2 regarding the Sangya incident which took place at the Sangya police station on 13th. The court had initially granted them interim protection till today. Thereafter in the morning session it came up for argument wherein it was pointed out that
custodial interrogation is very much required, and hence both the parties had argued on that as well. The bails filed were by Pritamanand Pudikar, Suraj Balikar, Tattaraj Raut Desai, Eshaya Costa, and Firaj Agekar. The police had vehemently opposed to this bail, and upon the arguments of the prosecution and the say filed by the police, the JMF, the session judge, district judge 2, has passed the order ejecting all 5 bail applications. पुलिसांनी कोणाकूय अन्याय केलो अशें दिसले जाल्यार तांचे कडेन तो हाताळपाचे कायदेशीर मार्ग आसा अशें सांगून न्यायालयान पुलीस स्टेशना भितरली वागणूक मान्य ना अशें स्पश्ट केलें. अटक करचे पयलीं जामीन न्हयकारतना न्यायालयान अशे तरेच्या वागणुकेक पुलीस अधिकाराक आव्हान दिवपाची परवानगी ना आनी शिस्त पाळूंक जाय हाचेरय भर दिलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. वास्कोच्या फामाद दामोदर सप्ताक सुरवात जाली. भाविकांनी व्हडा उमेदीन ह्या उत्सवाक हजेरी लायली. देशभरांतल्यान भावीक हजर रावपाची शक्यताय आसा. पळयात वास्को सावन दामोदर सप्ताचे कांय भक्तिमय खीण. वास्को भजनी सप्ताह उत्सवाक वेगवेगळ्यो विधी करतात. आदी मिरवणूक काडटात, तातूंत अभिषेक केल्लो नाल्ल दामोदर देवळाच्या देवळांत व्हरतात. ताजे वांगडा गोपाळ कालो हो नृत्य प्रकार सादर करतात. मिरवणूक सोंपतकच खारेवाड्यार दर्यादेगेर नाल्ल विसर्जीत करतात. पोन्न्या नाल्लाचें विसर्जन जाले उपरांत हो पंगड देवळांत परत येता. भजन जाता आनी नव्या नाल्लाचो अभिषेक करतात. दामोदर भजनी सप्ताच्यो शुभेच्छा दिता आनी दामबाबाचो सप्ताह सुरवात जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता एक दीस चलपी म्हणजे फाल्यां दनपार पर्यंत तो सप्ताह टॅक्निकली आसतलो. मागीर फेरी तर 7 दीस आसतली. सगळ्यांनी येवचें, दर्शन घेवचें, दामबाबाचे आशिर्वाद घेवचे. दामबाब आमी सगळेच जाणां आमचे गोंयचेच एक आराध्य दैवत आनी उल्याक धांवून येवपी देव अशें आमची सगळ्यांची मान्यता आसा. आनी अशें देवाक हिंदूच न्ही तर सगळे धर्म आनी सगळे जातींचे लोक हांगा येवन दामबाबाक आपले ब्लेसिंग मागपाक येता, आपले आशिर्वाद घेवपाक येता, दर्शन घेवपाक येता. समस्त मुरगांव वासियांना तशेंच आख्खे गोंयकारांक आमचे सप्तकाची हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमचो वास्कोकारांचो सप्ताक, बट आख्खे गोंयत न्हू, आख्खे आमचे देशाचे लोक, जशे आमचे नेबरिंग स्टेट महाराष्ट्र जावं कर्नाटक, हे सुद्दां स्टेटींचे लोक हांगा दर्शनाक लागून दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम येतात. आयज वास्कोकार तशेंच बाकीचे आमचे आख्खे गोंयचे लोक दामबाबाक खूब मानतात. आयज जे कार्य आमचे आसता ते आमी दामबाबाक पांया पडल्या शिवाय या नाल्ल दवरल्या शिवाय आमी केन्नाच कसले कार्य करपाक फुडें सरना. 7 दीस सुमार ऑलमोस्ट चालू आसता आनी लोक व्हडले संख्येन सुद्दां येवन तेजो म्हणजे फायदो घेता. हे एक बरी गजाल जावन आसा. म्हणजे इंटरॅक्शन इन सोसायटी, एक देवस्कीचे आनी तेच भाशेन दुसरोय व्यवहार चलता. सो ही एक बरी प्रथा तेणी दवरलेली आसा आनी हांव समजता तेच भाशेन आमचे मुर्मुगांव तालुका हांव समजता एक व्हडले फेस्टिवल. कित्याक म्हाका खूब जाण सांगता दामबाब म्हणल्यार तो एक वडील कसो, सगळे देवांचो सुद्दां वडील म्हण कडे मानता. 127 सप्ताहाची आतां सुरवात जाल्या. सो सुरवात बरी जाल्या. वर्षा प्रमाणे सगळे वेवस्थीत जाला आणि आता लोकांचे दर्शन सुरू जातलें. नियमीत कार्य प्रमाणे सांजचे पार येतले, संगीत आसतले, मैफिली आसतल्यो आणि लोकांनी आव्हान करता की लोकांनी आनी मोठ्या संख्येन येवचें. वर्सा येता त्या पेक्षा चड संख्येन येवचें. पावस ना व्हडलो, सो ती संदी घेवन लोकांनी येवचें. पांय पडोन आज आमच्या वास्कोच्या सगळ्या सप्तकान आज आमचे 12 दामोदर महाराजाचो आमचो नाल्ल दवरून आज आमी सप्तक चालू करताय. आनी सप्तकाक आज हांव सांगूंक सोदतां की सगळ्या लोकांक, आमच्या वास्कोच्या सगळ्या लोकांक आज देवाची हे दर्शन घेवन सगळ्यांनी आपले धंदे, भुरग्यां बाळां लागून आशिर्वाद घेवचो
आनी आज पळोवपाक गेले जाल्यार आज आमचे गोंयचेच असो हो सप्तक म्हणपाक जायना. ह्या वास्को शहरा पयले जाल्यार आज सगळे ऑल इंडिया लोक आसात, आख्या इंडियेचे लोक हिंगा रावतात. त्यांचो सगळ्यांचोच आज व्हडलो सप्तक आसा आनी ह्या सप्तकाक तुमी सगळ्यांनी येवन हिंगा आशिर्वाद घेवचा. हिंगा व्हडलो उत्सव जालो. 12 सुमार नाल्ल दवरतले, तो फाल्यां 12 पर्यंत चालू आसतले. म्हाजी विनंती आसा सगळ्या गोंयभरच्या लोकांनी हिंगा येवन देवाचें दर्शन घेवपाचें, कित्याक हें दर्शन खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी देवाक हिंगा हाडला तें खूब इम्पॉर्टंट आसा. त्या खातीर सगळ्यांनी मेळोन दर्शन घेवपाची इतलीच इच्छा. आयज वास्कोकार 127वे सप्तक साजरे करता. हांव वास्कोच्या आनी फूल गोंयच्या जनतेक तुमच्या मिडिया थ्रू आमंत्रण दिता की आमच्या सप्तकाक येवन दर्शन घेवचें. देव दामोदर सप्तक 127 वर्सां जाता आनी ह्या 127 वर्सां सगळींच गोंयकार ह्या देवाची दर्शन घेवपाक येता, भावीक येता, विविध गांवांतून येता. वास्कोन मोठो सण म्हणटा एक सप्तक. त्या निमतान सगळ्यांच्या हांगा भाविकांच्या लोकांच्या घरांत लोक येतात, सोयरे दायरे येतात आनी देवाचें दर्शन घेवपाक येतात. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर. परतून घेवया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत आनीक एक सप्तक हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्यान 24 ऑगस्ट मेरेन ओले हवामान आसतलें असो अदमास काडला. सध्या राज्यांत हवामानाची शिटकावणी ना. मजगतीं गोंयांत मॉन्सूनाचो पावस 31% परस चड उणो आसा. तापमान सामकें स्थिर आसा. चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 26 डिग्री सेल्सियस मजगतीं आसतलें. झारखंड आनी लागसरच्या वाठारांनी एक कमी दाबाचो पट्टो अस्तंतेक वायव्येक वता आनी फुडल्या 24 वरां भितर तो दुबळो जावन उण्या दाबाच्या वाठारांत रुपांतरीत जावपाची शक्यताय आसा. गोंया खातीर मात परिस्थिती बरीच स्थिर आसा. हलको तो मध्यम पावस, चड आर्द्रताय आनी हवामानाचो अलर्ट ना. 24 ऑगस्ट मेरेन हलको ते मध्यम पावस. गोंया खातीर हवामानाची शिटकावणी ना. पावसाळो दुबळो. गोंयांत पावस सादारणा परस 31% उणो. बुधवारचें तापमान 31 ते 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोगासो.